तांचे खातीर आमी ते भाशेन मागुया भाग्यो तांदूळचे मजूत जाय ते बरेपण तांकां मेळूं आनी देवान तांकां बरेपण फावो केल्या खातीर दिनवास करा उदीक आनी उदीक भाग्यो तांदूळचे मजूत बरे भेंडे तांकां करूंक बरी भलायकी दिवं तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक हे दुसऱ्याची भेटेन मागतना आमच्या इतोणें केल्ले खातीर आमी भावार्थान भाग्यो तांदूळची मजूत करूंक जाय तो केन्नाच आमकां फटोवचो ना आजकाल आमी हातांनी धाडचो ना मागुया भावार्थान आनी चड काडना भाग्यो तांदूळ मागणी बाबाचे पुताचे ओळखाचे नावी नोंदोवन जाल्ल्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो मोग आनी शांती तुमचे सगळें आसूं पयलीं बाब जें कार्य बापान तुमच्या हातांत घातलें तें तुमी केलें ताणें आमकां सांडूंक ना ताणें आमकां सोडूंक ना ताणें आमकां बरमाशान भावार्थान करून कोण तत्म्याचें देणें फावो केलें आनी काळजीदार करून केली भाग्यो तांदूळीकूय देवान कोण तत्म्याचें देणें फावो करून एक भाग्योन केलो आमकांय भाग्योन करून कोण तत्म्याची कृपा तेणें सांगून आनी जायते फावटी त्यो आमकां भाग्योन जावंक आपयता थोडो तेंप आमी भाग्योन जाता थोड्याच काळा भितर आमच्या पातकाक लागून चुकीक लागून आमी पडटा अस्कोत जाता देवाक चुकयला भाव भयणीक चुकयला आमचें वायट जिवीत रागान आमी आसा दुसऱ्याचेर कोणी आमी राग काडला दुसऱ्याचेर आमी केस घातला दुसऱ्याचें आमी वायट चिंतला दुनिया तुमची काबूल कर सोम्या काबूल कर क्रिस्ता काबूल कर सोम्या काबूल कर स्वर पुरिदा देव आमची काबूल करूं आनी आमची सगळीं पातकां वचून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं दाखया माग तुजे खातीर माग तुज्या कुटुंबा खातीर आनी तेच भाशेन इस्कॉलाच्या भुरग्यां खातीर माग काकूत सरा देवा सर्वांच्या बापाक पौत आत्म्यान एकठांय केले जे पवित्र सभेक सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक करपाची आनी आमचे मदें वेगळोचार काडटा त्यो सगळ्यो स्वार्थी मनावळ्यो सोडून एका काळजान ज्यो आनी आमी एकाच काळजान वावरूंक आमकां बोड आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं कर दिवन तुजें सगळें करता तुजें एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक देवाची पवित्र सभा चलोवन पवित्र आत्म्यान तुमकां अधिकारी केल्यात तर तुमचे विशीं आनी आख्या हिंडा विशीं तुमी जागृत रावात ही पवित्र सभा ताणें आपल्याच रोगतान विकती घेतल्या हांव वेतोच तुमचे मदें दारूण लांकवे उप्रासतले आनी ते हिंडाची दोयां करचे नात म्हूण हांव बरें जाणो आपणा फाटल्यान शिसांक ओडून व्हरूंक कोट्यो वस्तू शिकोवंक तुमचेच भितरले मनीस उपजतले त्या खातीर जागृत रावात आनी तुका वालोवन हांवें 3 वर्सां पर्यंत कामान आसतना दीस रात तुमकां जावन एकल्याक शिकयल्यात म्हूण उप्रास दवरात आनी आतां देवाच्या हातान तुमकां घालता आनी ताचे कृपेचे उतर आपणाक आसलोले पोरतेन तुमकां बांदून हाडूंक म्हूण आनी सगळ्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां दायज दिवं म्हूण मागता हांवें कोणाच्याच रुपयाचे भांगराची वा नेसवेची आशा दवरूंक ना ह्या हातांनी वावट करून म्हजे
हो ओदीक व्हड बाब. ह्या सोम्या जेजूच्या काशा उतराचो उतरास दवरून खोस करून वसतकाम आदार दिवन आनी सगळे भाशेन हांवें तुमकां दाखयलां. अशें उलयल्या उपरांत तांचे बरोबर दिमी घालून पावलून मागणे केले. ते सगळे दुखांनी रडूंक लागले आनी पावलूच्या कोल्याक वेळ मारून ताचो उमाव घेतलो. ते आनी केन्नाच ताच्या तोंडार नदर घालूंक पावचे ना म्हूण ताणें सांगिल्ल्यान तांकां वोट पोवली. उपरांत दारवान फुड्यान ते ताका पावोवंक गेले. देवाचे उतोरे आमचो सभा पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मानान कायम करात. सगळे म्हणया पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मानान कायम करात. कोडीत कोर देवा तुझे मोल कोडीत कोर. जेरुसलेम वयर बांदलोल्या तुज्या मंदिरांत हांव आमचे खातीर दाखयल्या देवा तुझे मोल कोडीत कोर. दोन कोरबार घेवन तुजेशी येतले राजा. सभा पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मानान कायम करात. पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मानान कायम करात. मोनवार उबिल्ल्या मोनवार गाडयेक बसून तो भोवडी मारता. आपलो तानो बरोबर कसो गाजयता. चलात तो देवाचे बोल ओळखून घेयात. सभा पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मानान कायम करात. इस्रायलाची कोसळटा ताची मोहिमा. खुपाचेर ताची तोपी. ताच्या पवित्र जाग्यार देवाचे खूब प्रेम दिसता. तोच इस्रायलाचो देव आपली पोरचेर बोल आनी सोपोट दिता. देवाचे नांव व्हड जावं. सभा उपकार सगळे सोम्या तुजे उतर स्वता वरवीं आमकां संस्कार लेगीत कोर. सर्वेच पोर तुमचे सोने आसूं. जुवांवा परमडे जेजू क्रिस्ताचे आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेजू म्हणे पळय बाबा तुवें म्हाका दिल्याची आमचे वरी एक जावचे खातीर तांकां तुजे नांवी सांबाळ. तांचे सांगाचे आसतना तुवें म्हाका दिले तांचो तुजे नांवी हांव सांबाळ करतलो. हांवें तांकां राखले आनी पवित्र पुस्तकांतलें उतर खरें जावचे खातीर जांचें निसवटण जावंक जाय आसलें ताका एकल्याकूच भायर रावन आनी तांचे भितर कोणाकूच इबाड जावं ना. आतां हांव तुका तुजे सोयशी येता बाबा. म्हजो सदोस तांकां संपूर्णायेन मेळचे पासत. अजून संवसारांत आसतना ह्यो वस्तू उलयता. हांवें तांकां तुवें उतर दिलां आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेवूय संवसाराचे न्हय देखून संवसार तांचो द्वेश करता. तूं तांकां संवसारांतले काड म्हूण हांव मागिना पूण नुस्त्याच्या हातांतले तांकां राख म्हूण मागा. हांव संवसाराचो न्हय तशेंच
स्वता वरवीं तांकां संस्कार वाले कोर देवदोर सोद जसो तुवें म्हाका संवसारांतून पळयलाय आनी पाठवयलाय तशेंच हांवें तांकां संवसारांत पाठवल्यात आनी हे स्वता पासत हे स्वता वरवीं संस्कार वाले जावचे खातीर तांचे पासत हांव माटान सोंस करता. Deus Cristo chegou a tomar, amém? Poi mano, a poi padri जावन तेन्ना टीव्हीच्या गांवांत एक वरोस आमी करूंक जाय आसलें टीव्ही बेस्ट कोर्साची आनी मागीर एक वरोस ओल्ड गोवा पास्टल कोर्स करूंक जाय आसलो एक वरोस आनी एक वरोस सोंपले उपरांत पास्टल कोर्साचे आमकां पिरगोजेर पाठयतात आनी पयली पिरगोज म्हजी माजोर्डाची पिरगोज मायंड देवूळ मदर ऑफ गॉड हिका भेटयल्या पूण तांचो इस्कॉलाचो आस्कारी भाग्योन सांतातून आनी भाग्योन सांतातूनची मुर्ती इगोर्जे भितर सत्तरांत मुर्ती आसा जायती इस्कॉलाची भुरगीं सुरवातेकूच येतालीं भाग्योन सांतातूनची मुर्ती लागीं मागणें करतालीं आनी घेतालीं आनी एग्जामी जेन्ना सुरू जाता तेन्ना मदीं घेतालीं आनी हांव म्हणटालो एग्जामीचो पेज आयला म्हूण सांतातून जाय तुमकां सदांच ताचे लागीं मागात सदांच जेजू लागीं मागात आनी भाशेन भुरगीं जायत पावट मागीर संस्कारांत वचूंक लागलीं आनीक तांकां मोद संस्काराची गोळी लागली आनीक भाग्योन आंतोनीचेरूच ताणें भार धरलो हालींच्या दिसांनी तशेंच इस्कॉलांत शिकतले तरणाटे म्हाका उगडास करी फादर जेन्ना आमी इस्कॉलांत ल्हान आसले हांव तेन्ना तूं आमचो गांवांत आसलो तूं जाणून आमकां सांगतालो सांगता तुमी लागीं मागता तुमी एग्जामीच्या दिसांनी पूण दिसांत दिसपटी दिसांत माटून घेयात आनी बहुत संस्कार भेट करात आनी ज्या दिसाक तुवें सांगलें त्या दिसाक हांव भेट करता आनी जेन्ना जेन्ना म्हाका वेळ मेळटा तेन्ना मागण्याच्या रुमांत हांव वचून बहुत संस्कार म्हणटा सारता बरी खबर पयलीं पावना खऱ्यांनीच भाग्योन तातून खोरेगांठ एक खोरेगांठ तो जिवोच आसतना उतोर्या मिलाग्री ताणें केल्यो आनी लोकांनी पळयल्यो आनी आज पासून कोत्तात आनी आमी पळयता हे भाग्योन तातूंनी देवान सोडूंक ना हे भाग्योन तातूंनी जेजून सोडूंक ना शुभवर्तमानांत आमी पळयताय हांव तुमकां पळोवन पाठयतलो बापा ही म्हाका दिली आतां तांकां सांबाळ हांवें सांबाळ्ळी आतां हांव तुजेशी येता कोण सांबाळटलो पळोवन सांबाळटलो हे भाग्योन सांबाळटले आनी भाग्योन तातून आमकां सांबाळटा भाग्योन तातूनच न्ही दुसरे साथ आमकां सांबाळटात भाग्योन मायकल आमकां कापडटा काकाय आमी उलो मारता भाग्योन क्रिस्टोफर आमची वाट पळयन सांबाळटा दुसरे भाग्योन आसात तरेतरेचे तांकांय आमी फुडें उलो मारता खरेंच ते भोक्तीपणाचें जिवीत जियेलें पौतोत्म्या उद्देशी ताणें आपलें जिवीत नितळ निर्मळ तें जियेलें पौतोत्म्या उद्देशी देवाच्या मोगान तांचे काळीज नाचताले दिसा दिसपटी नाचताले देवाचे उतर ते वाचताले मागणी करताले आमकांय मागवले जाय जाल्यार नितळ करता मागणी करीत रावता मागात आनी भाग्योन तातूंत भितरच जो गोडकार करना माग गोडकार करिना माग घोडाबेर भुरगें ना माग तुजो पूत बोटीर बरो बसाक जायना माग तुजी पूत गो लंडनाक आसात दुसऱ्या शारांनी आसात ऑर्थोडॉक्स सांपडल्यात माग तुजी भुरगीं शिकोनात माग आनी दितलो पूण एक कंडिशन हें नटळ कळ्ळें न्हू हें आमी नितळ कळ्ळें काडटात राग क्रोध दुस्मान काय दवरला उदार जायात
आणि तुम्ही जर नितळ काढता नितळपणा उदार तेन्ना भाग्यवान तुमचे सगळे उदार जातलो तेन्ना देवाचो पूत जेजू तुमचे सगळे उदार जातलो तेन्ना भाग तुमचे सगळे उदार जातलो आनी म्हणटलो आपल्या पुताक भाग ताचे दी भाग्यो तांदूळ तुम्ही म्हणटलो तांकां रिकाम्या हातांनी धाडी नाका दी आनी हे जायते भाव भयणी सगळे घडले आज जायते भाव भयणां सांगतात फादर भाग्यो तांदूळ वरवीं आमगे भुरगे जल्माक आयले भाग्यो तांदूळ वरवीं म्हजो पूत लंडनाक पावलो भाग्यो तांदूळ वरवीं म्हजी पासपोर्ट जाली भाग्यो तांदूळ वरवीं हांव बोटीर पावलो भाग्यो तांदूळ वरवीं ब्रेक सोयरीक जाल्यार सोयरीक जाली भाग्यो तांदूळ वरवीं वस्तू सांडल्यो वस्तू मेळ्ळ्यो भाग्यो तांदूळ वरवीं आमची कोर्टान केस आसली केस सुद्दां बी जाली भाग्यो तांदूळ वरवीं घरांत शांती नासली शांती मेळ्ळी आनी हो भाग्यो आमकां दितलो हे भाग्योच्या हातान जेजूची इमाज ताच्या हातान घेतली हो मारून जेजू भाग्यो तांदूळ उलो मारतना जेजू लोडू आयकता चुकून फुडको आयकता आमची मागणी ते खातीर म्हणटालो नितोड काडटा नितोड मनान मागात आनी फकत माग नाकात म्हाका एक दी एक दी दोस दी तुमचें जिवीत जें आसा आनी जिवीत म्हळ्यार कितें जें सांता तुमी केलें जें जेजून केलें तें तुमी करात बोगसोडे दियात बोगसोडे घेयात दुस्मानकाय पयस करात मोगान जेयात दुसऱ्यांक आदार दियात दुसऱ्याची सेवा चाकरी करात जो वेळ बहुत सुबेग दी आनी तेन्ना देवूय तुमचे सगळे उदार जातलो तर असल्या उदारपणान म्हणून देवाचें जेजून आपल्या कडेन स्वर्गाक लावन म्हणलें बाबा म्हाका दिलाय ती आमचे बरी सदांच एक जावं आनी आमकां सदांच जेजून एक दवरल्यात देवाचें एक कोमी आपल्या पिलाक पाकाड्या सगळे सांबाळटा राखता ते कशें आमकां राखल्यात सांबाळल्यात पूण आमीच पयस पयस घेता देवाच्या मोगाचोरी आमीच भाव भयणीच्या मोगाचोरी पयस पयस घेता आमीच आमच्या कुटुंबांनी फुटी आनी झगडी घालता आमीच आमच्या वाड्यान दुस्मानकाय करता आमच्या शेजाऱ्या सगळे ल्हानशा कामाक लागून आमी सगळो आख्खो गांव दुस्पाटायता पयलीं मान भाग्योतांनी सोंसलीकाय आमकां सोंसलीकाय आ भाग्योतांनी इल्लें सोंसलें आमी सोंसया ह्या भाग्योतांनी दुसऱ्यांक बरें केलें आमीय करुया आनी तेन्ना देव आमची मागणी आयकतलो असलें जीव दिवं आमी सदांच जिवच्या एकवटान जावन पळोवन वचपाची भरती आमकां दिवं आनी पळोवन वचपाची जाणून आमकां बरो म्हणून मागली परमेश्वर आमच्या बापा तुझ्या आज्ञा प्रमाणे तुवें स्थापलो येवन आमी तुका समर्पिता तो तूं मानून घे तुजी भक्ती करून आमी समर्पिता ज्या पवित्र गुटा वरवीं आमच्या सर्वंडराक जोडिल्लें पवित्रपण दयाळपणी आमकां लाभय आमी मागता तुमच्या सुर्या जेजूचे आमी सर्वेस्पर तुमचे सगळ्यांचो आमची काळजां मनां देवा उबारया सर्वेस्पराक आमच्या जिव्या देवाक आमी जिन्माक दिया वाखाण दिया सर्वेस्पराक
बाप पदवीदार शास्त्राचो दिवंतू आतां आनी सदांच जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिसा दिसपटी जिनवाचो वागाणूक हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बरेपणाचो तुमी जेजू महिमेंत आसा पास्काचेर मरणाचेर जय करून देव तुका जैता घालना मदें दोगांच्या स्वर्गात पडून गेलो देवान मनच्या मदें मनीस संवसाराचो मुंचविला स्वर्गीच्या दरबाराचो धनी आमकां सांडून वेचार न्हय पूण आमचो भरवचो जावच्या जेजू आमचे करो ताचेशी बापा उठून गेलो जेजू पवित्र सेवेचो रोग आनी वस्तो जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेना देखून पास्काच्या संतोशाच्या जाग्यार उलासता सगळो संवसार स्वर्गीचेर तो दरबार निरंतरी गायता तुजी मुखार तेचवरी जोडतो तांकां शेतरी तुका नव्यान वाचलो ते आपल्या शिशांक केली आनी म्हणे तुमी तुमेस घेयात आनी आपले पियात ती म्हज्या रक्ताची नव्यान सासरी कराचे पात्रांचे मोकळे मेळटा तुमचे मसोत आनी तुमेस तुमच्या मजो प्रेम वाडोवतले हे म्हज्या उगडासाक जेजूच्या उमडीक लोक उत्साह ताणें वाडयले आनी वाडयतना ताणें म्हणलें बापा सोंपातलें भोगोस तांकां जेजूच्या रक्तांत मानपाक नमस्कार केले तिसरो भावाचा दोष भावाचा दुर्गक्रिया तुझ्या तुझा आणि तुझ्यावरती तुझ्या मनात सगळे सुन्या संसाराच्या सर्वांना आमची सर्व बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनाचो आमी मुक्ती प्रगट करता आणि हो जिविताचो मुंडो आनी सोडून जिका तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां भाव गेले गुणाचे दिसा आनी हे वेळार तुका आमी दिनवासता वकाणटा याद घालता जेजूची कुडार समूंक येतल्या आम्हा समजता जे पोटोत त्या वरवीं सदांच एकठांय कर आनी आमकां नम्रतायेन सांबाळ म्हूण मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर दिसता कडेन तुजे पवित्र सोबेचो उडास कर लिवो आमच्या भाग्यान बापा लेखदरी आमच्या गोडी बापा सिनेवाल्या गोड्यान सगळ्या यादीची वर्गा बरोबर तुका तुजी म्हाका बरें पुनर्जीवन गुणांचो भावाचो जल्मेला त्या मरून गेल्या आमच्या घरच्यांची
आमचो पुर्वजांची शेपाय शमाय आमचो आवय बापूय गेल्या तांची दया काडून कर तांकां सगळीचे सूख पावोर आनी सामोन गेल्या तांकां तुज्या राज्यांत घे म्हूण मागता तांकां तुजे इश्ट मेल्ल्या समेस्तां तुजे पदवेक तुका मागून पावलो आम्हा समेस्तांची ह्या दिसाची भेटेन बावळटान मागून गायल्या पावस येता आसतना झाडोय जावं एकट्याक कसो सॅक्रिफायस कसो बायको पांयशी दुनिया ही भाव भयणां आयल्यात तांची मागणी आयली तांच्या काळजान मनाची मागणी आसा ती साकार करून भाग्य जातो वरवीं तांच्या कुटुंबाक इस्कॉलाच्या सगळ्या भुरग्यांचे आशिर्वाद घाल आयच्या दिसाची बंदान भितरतले आंतोनियो मेरी आनी ताचो कुटुंब रॉय मार्टिन्स हांचे आशिर्वाद घाल तांचे कुटुंब तुज्या आसरे घाल दवर सगळ्या बऱ्या बऱ्या तरेन भरून आमी मागता आनी गोंय मारी देवाची मागीर सांगा ती तुजो पती भाग्यवान तुजें भाग्यवान दवर तुका मागणा ते सगळ्या भोगता म्हणून सासणाच्या सुखांत आमकां वाटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा रावंक आमकां फावो कोण जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्मेचे एकपणान स्वर पददार बापा स्वर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक जेजून आमकां मागणे शिकयला हे मागणे वरवीं आमी जेजूच्या एकवटान रावन जेजूची खुशी आमच्या जिवितांत करूंक आमकां करपा मागुया आमचे बाबा परमेश्वरा आमकां सगळ्या वायटांतली विघ्नांतली पातकांतली पिडेंतली कोश्टांतली निवार दया करून जिवितांत स्वस्थाय शांती मोग मोगसोळें आनी कुडीची आत्म्याची बरी भलायकी आमकां दी आमच्यो अडचण्यो दूख खोस पयस करतली आनी तुजी खुशी जाल्यार सगळींच्या सुखांत आनी आमच्या सोडबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी परमेश्वरा आमकां तर आमकां आमचे उदार काडून सगळ्या पातकांतली सुटय आनी चड वागतांतली वाटाय तुमच्या जेजू क्रिस्ताक आमच्या करुणांत फुडें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय तुमचे पवित्र शुभेच्छा बाबताचे दिसता आनी तुजे खुशे पाडून तुका शांती आनी तुमचे एकवटान सांबाळ जगताय लागून चलयताय सासणाच्या सासणाक दुनियाची शांती सदां तुम्ही आज क्रिस्ताक आमी शोन येता की आमचे शक्ती आनी कास काडटा जावं तुमचे काकुतीन आमच्या अभ्यास तुजे कुडीत बरी भलायकी आनी अमर ओ जेजू बापान ताका जबाबदारी दिली आमकां काकून सांबाळूंक लागले सांबाळले आनी आमची सोडवण ताणें केली बाबार्थान तुमच्या जेवणान वांटो घेवंक आयल्यान आमी बरें सुरू सोम्या तुवें मोचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
घेवंक सोदता तुजें काळीज उक्तें कर, तुजें मन उक्तें कर आनी काळजाचे खोलायेन जावन शिडकार घाली मणी मागी आमच्या काळजांत येवंक आमकां पावले असलें कित्याक आमी पाप केली, आमी वस्तूर, आमी चुकल्यांव, आमी पडल्यांव, पूण तरी उपरांत देव मोगान आयला. देव जावन आसा मुकूच मोकळ्या जेजू आमी आर्गांत जावन आमच्या काळजांत लायले देव. जेजू आमचें जिवीत बदल, आमची धोंगेपणां पयस कर, आमकां गर्व आसा तें पयस कर, आमकां आपलेपण आसा म्हजेंच म्हाका पडून गेलां तें पयस कर, दुसऱ्याच्या उस्क्यान दुसऱ्याच्या मोगान जेवंक म्हाका शिकय, पेल्याचो मोग करून पेल्याक भोगसूंक म्हाका शिकय. आयच्या दिसा राग आनी सांबाळ आमकां राखया. देवून बाबा जेजूच्या मासा रोगताच्या जेवणांत तुवें आमकां माय मोगान वांटो दिलाय, ताचे वरवीं आमच्या काळजांनी तुजें जिवीत वाडय आनी आमकां दिसान दीस ओदीक नितोड निर्मळ करून हे देवाचें देणे जोडूंक पुर्ती कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं जेजूचे मुखार शब्दांत पळोवंक नव्याच्या दिसांनी पयलींच्या पयल्या तिसऱ्या दिसाक बातपाक करूंक जाय जाल्यार मातशें सांतिस्तें तुमी येवन प्रॅक्टीस करची. उत्सवाचे मागणे बरोबर करुया. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमच्या आशिर्वाद घालूं. अजून याच क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगांच्यो उदकां धाडटा. उत्सवाचे मागणे स्वर्गीच्या बापा जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या भावा सोबे तुवें आमकां भाव केल्लो भावाड आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजांनी पेटयल्लो निती मोगाचो उत्सव तुज्या राज्याच्या येण्यान आमचे भितर नव्यान सदय वरवासो जावन शुभ वर्तमानाची बियां तामन आसतना आमी भोगूं तुजी कृपा आमकां मोजूं. नव्या स्वर्गा आनी नवे पृथ्वीच्या खऱ्या वरवाशान रावतना ही बियां मनच्या कुडाक तशेंच आख्खे रचणे भितरल्यान जावन जिवीत बदलूं. तेन्ना वायटाचो सगळ्यो शक्त्यो नपयत जावन शासनाक तुजी महिमा व्हरजोड. उत्सवाची कृपा आम्हा वरवाशाच्या यात्रेकरांक सोवें स्वर्गीचे सेवेर जोडची आशा नव्यान जागो. हीच कृपा सगळ्या संवसारार सर्वमंडळाचो सोदोस आनी शांती पसरावं. तुका आमच्या शासनाच्या पवित्र देवा महिमा वाकाणी सदां आनी सर्वदा. आमेन. बायबलांतली मागणी बायबलांत दोन ल्हानपणी जावन नितळ निर्मळ जिवीत जेल देखून देवाक चड मानूंक तेच बरी पवित्र पुस्तक खोलायेन शिकलोय आनी देवाचें उतर हुशारकायेन भरगोटलें देखून देवान तुका खेरीत देणें दिवला. बायबल तातूंत जिवंत आसतना विजबितां करची खेरीत पदवी देवान तुका दिली आनी तेच बरोबर गरजेवंतांक सांबाळल्यांक पावूंक देवान तुका उत्तम देणें फावो केले. बायबल तातूंत तुजे उदेशी जिवातून
विस्मितां दोतोरयां मिलाग्री करीत आसा. देवाचो मोग आनी ताची पदवी तुजे सबार जाणांनी अणभवल्या देखून हे वेळार म्हज्यो गरजो आनी म्हज्या कुटुंबाच्यो गरजो तुजे मुखार जावचो. माग तुजे खातीर कुटुंबा खातीर तुज्या शेजाऱ्यांचोय उगडास कर, तुज्या दुस्मानाचोय उगडास कर. जितले आमी दुस्मानाक मागता त्यो आमकां दिता. बायबल तांतून देवाक म्हजे खातीर एकूच विनंती कर आनी सगळ्यो म्हज्यो गरजो शांती पावूंक तुजे लागीं